हॅलो हॅलो, नमस्ते नमस्कार. मजा किचना भितर तुमकां सगळ्यांक येवकार. हळदीचे पान आता गाठ मारून घालूया. आज आमी रोसांतले फोव करुया, कोकनट मिल्कचे फोव पोहे. तर ताजे खातीर हांवें 3 कोकोनट ग्राइंड केला, ग्रेटेड कोकोनट, फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट. आनी हाज्या खातीर जर तुमी मात्सो तन्नो नाल्ल घेत न्ही जाल्यार चड बरो रोस येता. हो 8 रोस म्हणजे फर्स्ट मिल्क आमी एक्स्ट्रॅक्ट काडटा तो, आनी मागीर परत उदक घालून काडटा तो. हो सेकंड आनी थर्ड एक्स्ट्रॅक्ट ताजें मिल्क. हें गोड घेतलां हांवें, गोड हांव चड कमी करतलें म्हज्या टेस्टी प्रकार. इलायची 1-5 घेतल्या, त्यो हांव मागीर कुटून घेतलें. आनी ह्या 1 कपान हांवें पोहे घेतल्या. हे दाट पोहे जे आमकां लोकल पोहे मेळटा हांगा गोंयान, आनी ते ब्राउन रायसचे आसता, ते मातशे थीक आसता. तेन्ना ते वॉश करून थोडो वेळ 15 to 20 minutes मिनिमम दवरचे पडटा. सो हांवें ते आतां दवरल्या, आनी आतां फुडें कितें करपाचें म्हूण हांव तुमकां सांगतां. ते फोव पोहे वॉश केल्या नंतर 15 to 20 minutes दवरले, ते आतां अशे जाल्या. आतां हांव तातूंत थीन कोकोनट मिल्क जें आसा पळय तें घालतां. गोडूय घाला आनी आतां हांव चाळत रावतां ते शिजा पर्यंत. आतां हांव तातूंत हळदीचें पान घालतां. आतां गोड घालतकर गोड मेल्ट जावपा आयलें, ताजो कलर चेंज जाला. मागीर आमी बरो खतखतो आयलो की दाट रोस घालपाचो. इलायची पावडर घालता. जस्ट खतखतो येता म्हणटा तेन्ना तुमी बंद करून सोडपाचो. आनी मागीर ते आतां तुमकां इतलें पातळ दिसता, मागीर ते दाट जाता सामके. दाट चड जर दाट करत ती मागीर सामके सुके दाट भोबसो जाता साकरभातचो. आतां हे अशें दिसता ते मागीर तुमकां दाट जावन येतले सारके. मातसो खतखतो येवपाक आयला म्हणटना ऑफ करून सोडपाचें. तर अशें आमचे रोसांतले फोव तयार जाल्या. आनी थोड्या वेळान ते मातशे दाट जातकर मागीर तुमकां हांव डिशान काडून घेवन दाखयतां. ओके, तर आतां हांव तुमकां बाय करतां. बाय फ्रॉम सवीज वर्ल्ड. थँक्यू. सविता पै फ्रॉम पणजी.